आता खूप लेट जाला पण तरी पण रेव्होल्युशनरी जे आमचे आसा ते जागे आसा. कालचे राती जागे आसले. कंटिन्युअसली जे काम आसा ते कंटिन्युअस रितीन करता. आमी पळयता की रेव्होल्युशनरीज कित्याक लागून म्हणटा. आयज हांगा फक्त SP जे कॅन्डिडेट आसा SP ब्रेगांजा ते कॅन्डिडेट आसा तेच हांगा एकटेच हें करिना. हांगा प्रत्येक जाण जो रेव्होल्युशनरी रितीन भायर सरता. आयज तुमी पळयता आसतले सगळे जे लिडर रेव्होल्युशनरी लिडर आसा. हांगा आमचे पंच मेंबर आसा. RGPचे जे पंच मेंबर निवडून येयले ते आसा. तशेंच हांगा बाकीचे जितले आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा जे दीस रात एकटे करून हो पक्ष घटमूट करपाक लागून जो वावर दिलो ते आसा. आनी हाका म्हाका खूब उमेद भोगता आयज. कित्याक लागून उमेद भोगता की आयज आमच्या भितुरले लिडर भायर सरता. खूब जाण म्हणटा की लिडर जे आसा ते व्हडले कोण पयशेकार आसतले, कोण पयशे वाडटले आनी जिखून येतले जावं आनी कितें. पण एक रेव्होल्युशनरी गोवन्सान इतिहास घडयलो की गांवां आमचे लिडर दिले. मतां कितली पडली कितली ना हे दुसरे भशेन आसा. पण प्रत्येक गांवांत लिडर दिले आनी लिडर आयज काम करता. आयज तुमी पळयता की जो फाटल्यान आमचो आसा हो एक लिडर जो श्यामबाब आसा. तो श्याम म्हणटा तो कोण म्हणटले कितें तो कांय न्हू तो कितें ना. बट एकटो मनीस जो जेन्ना सुरवातीक आमी काम करताले तो एकटो मनीस भोंवतालो जशें तुशारान सांगलें. आनी तो भोंवन जो हांगा पांया गांवांत डोर टू डोर करून तेणें लोकां मदीं जागृताय हाडली. तसोच तुषार जो आसा तो पांया गांवांचो हें आसा. पण तो एक टायमार आमच्या वांगडा नासलो. पण जेन्ना येयलो भितूर तेन्ना ताका कळोन येयलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स हें कितें आसा आनी रेव्होल्युशन कितें आसा हें तेणेन दाखोवन दिलें. आनी तो आयज कंटिन्युअस दीस रात एकटे करून तें काम करता. तुमी पळयता भारत आसूं जावं सुदेश आसूं बाकीचे जितले आसा सगळ्यांची नांवां घेयना. मनोज आसूं आमचो बाकीचे जुलियस आसूं पंच मेंबर आमचे सबिना बाय आसूं आमचो लुसियो आसूं आनी बाकी जितले जाण हांगा आसा इनास आसूं हे सगळ्यांनी जे काम हेज्या पयलू केल्लें आसा आनी बाकी सगळे आमच्या वांगडा आसा तितल्यांनी जे काम केल्लें आसा हे कामाची देणगी आसा ती आमकां 2022 जे विधानसभेची वेंचणूक आसली तेन्ना 2022 आमकां मेवली. आयज प्रत्येक कडेन रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो भावटो आसा तो वयर सरता. हो फुटबॉल जो आसा हो फुटबॉल लोकांची देणगी आसा. आमी पयशे मोडूंक ना. मात लोकांची देणगी जे लोकांनी आमकां बेसांव दिल्लें आसा लोकांनी आमकां आशिर्वाद दिल्लो आसा हो गोंयकारांचो आशिर्वाद तेका लागून हो फुटबॉल सिंबल जो आसा तो रिजर्व जालो. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो स्टेट रिकॉग्नायज पक्ष जालो. आतां खूब जाण खूब कितें कितें तोमणे मारता. आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान आमचे 30 उमेदवार आख्खे गोंयभरान वेंचणुकेक देंवयल्ले आसा. जिल्ला पंचायत इलेक्शन हें खूब इम्पॉर्टंट इलेक्शन आसा. कारण कितें आसा की ग्रास रुटाचेर काम करपाक ह्या जिल्ला पंचायत थ्रू मेळटा. आमचे SP ब्रेगांजा आसूं जावं तृप्ती बकाल आसूं जावं बाकीचे जे दिपिका काणकोणकर आसूं जावं जे चिंबल गांवांत चिंबेल मतदारसंघान बसलेले आसा आनी बाकीची जितली आमची तिचे उमेदवार आसूं हेंच्यांनी दीस रात एकटे केल्ले आसा. तेंच्यांनी डोर टू डोर केला. थोड्यांक खूब कमी टायम मेवलो पण डोर टू डोर करून लोकां पर्यंत मावून आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें हें दाखोवन दिलें. आयज आमी पळयलां की ऑलमोस्ट 99% 1% चुकला आसूंक शकता वयर सकयल जाता हांव ना म्हणना. पण 99% आमच्या दोनी मतदारसंघ जावं सांताक्रूज मतदारसंघ आसूं सेंट लॉरन्स मतदारसंघ आसूं दोनी मतदारसंघांत आमी डोर टू डोर कंप्लीट केल्लो आसा. लोकांचो इतलो बरो रिस्पॉन्स आमी सांताक्रूज मतदारसंघाचे पळोवंक गेले जाल्यार इतलो बरो रिस्पॉन्स म्हाका मेळिल्लो आसा. खूब जाण म्हणटा की काँग्रेसीचो मतदारसंघ हांगा इतलें हें जालें की एलायन्साच्या टायमार पासून काँग्रेसीचो मतदारसंघाक लागून अशें तशें उलोवपाक लागले. पण हांव एक सांगूंक सोदतां आयज लोकांचो कॉन्फिडन्स रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर आसा. कित्याक हेज्या पयलू जेन्ना काँग्रेसीक निवडून दिलो तेणेन वचोन विस्वासघात करून BJPन गेलो आनी तोच आयज BJPक भोंवता. आयज परत अशें जावचें न्हू म्हण हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सांताक्रूजचे लोकां कडेन जी सांताक्रूज मतदारसंघाचे लोक जे आसा तेंचे कडेन आमी जे काम केल्लें आसा सांतांद्र मतदारसंघाचें तें तुमी पळोवचें. जे विधानसभेत आमी आवाज केल्लो आसा तो तुमी पळोवचो. ह्या जे BJP जो आसा तो BJPन कशें सर्वनाश गोंयकारांचें केल्लें आसा तें तुमी पळोवचें. जे आमी विरोध करून हेंचो विरोध दाखयल्लो आसा हेंकां आनी कशें काबार केल्लें हें गोंय हेंकां परत परत जे प्रोजेक्ट हाडटा आनी हे खूब जाण ओगी रावता हे विरोध बेश्टो तोंडापुरतो करता. पण कंप्लेन घालून आमी जे जो वर्क ग्रावंड रियलिटीचेर काम केल्लें आसा हें तुमी पळोवचें. आमी पळयता की जो सांताक्रूज मतदारसंघ आसा ह्या सांताक्रूज मतदारसंघात आमी मेजॉरिटी लीड करून हे मतदारसंघ आमी जिखोन हाडटले. हे परत एकदां सांगता कित्याक हो मतदारसंघ जो आसा हो गोंयकारांचो मतदारसंघ. हो गोंयकारांचो मतदारसंघ म्हटल्यार कितें हांगा जॅक शिकारा सारको महान लिडर जो आसा तो ह्या मतदारसंघात निवडून येयल्लो. आनी अशें खूब जाण म्हणटा की ह्या मतदारसंघात काँग्रेसी शिवाय आनी कोण येना म्हणून. हांव परत एकदां सांगूंक सोदतां
आयज गोंयकारांचो विश्वास जो आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर आसा। हे परत सांगता की फुटबॉल हो इतिहास घडयतलो ह्या सांताक्रूज मतदारसंघान दाखोवन दितलो की जो काम जें आसा तें रेव्होल्युशनरिजान केल्लें हें एक विरेश बोरकाराचें जावं मनोज परवाचें काम न्हू, हें प्रत्येक रेव्होल्युशनरिजाचें काम आसा जें गांवांनी वचून वाड्या वाड्याचेर वचून घराघरांनी वचून हें अवेरनस केल्लें आसा। ते अवेरनसाची देणगी जी आसा ती आमकां जे रिजल्टा दिसा मेळटली। हांव परत सांगता की आमचे दुसरे जो मतदारसंघ आसा जो सेंट लॉरन्स मतदारसंघ आसा, हांगा सेंट लॉरन्स मतदारसंघान आमच्यो 5 विलेजी येता आनी 5य विलेजीन आमी भोंवल्ले आसा, हांव भोंवल्लो आसा आनी विलेजीन लोकांचो जो रिस्पॉन्स आमकां गावल्लो आसा तो खूब बरो आसा। कित्याक आयज लोकांक जाय जो बीजेपी आसा, ह्या बीजेपीन जी कर्मां केल्लीं आसा, कर्मांनी कशें लोकांक काबार केल्लें आसा, मारून उडयल्लें आसा, हांकां धडो शिकयल्लो। ह्या बीजेपीक धडो शिकयतलो नाल्यार एकूच पर्याय आसा तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष। आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो जो सेंट लॉरन्स मतदारसंघ आसा होवूय मतदारसंघ आमी आगासायम भोंवले, आमी गोवा वेल्या भोंवले, आमी नेवरा भोंवले, आमी आदोसी मंडूर भोंवले, आमी कर्मय भोंवले आनी ह्या सगळ्या 5य विलेजीन आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स गावल्लो आसा की एक उमेद भोगता की आमी जेन्ना पळयता, हांव कर्मयेन जेन्ना गेल्लो तो हरशीं म्हाज्या हितून कॉन्स्टिट्युन्सीन लागता, दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीन लागता, बट इतले उमेदीन म्हाका फुडें हाडलो आनी ते म्हणपाक लागले की रेव्होल्युशनरी गोवन्स जाय, आरजी जाय आनी आरजीक आमी हे फावट निवडून हाडटले आनी तो उजो हांकां दिसोन येतलो। आयज बीजेपी आमकां लायटली घेता। आयज जो मुखेलमंत्री आसा, जो मुखेलमंत्र्यान ऑलमोस्ट हांगा 5 एक मिटींग घेतल्यो, हांव कितल्यो 5 घे, 10 घे, 20 घे मिटींग, तुका कळटलो रिजल्ट कितें आसा तो। तूं कितलोय पयसो वाट, हांगा अशें जाल्लें आसा ती आपूण कितलेय पयशे घालपाक रेडी आसा आनी आपूण कितल्याय पयशांचेर हे दोनी विरेशाची म्हटल्यार अशें उलोवप चालू आसा मुखेलमंत्र्याचे दौरे की विरेशाची दोनी मतदारसंघ सांताक्रूज मतदारसंघ आसूं जावं सेंट लॉरन्स मतदारसंघ आसूं, हे दोनी मतदारसंघ पडपाक जाय म्हटल्यार कितें, म्हटल्यार आमकां ते फाटी मारपाक सोदता, गोंयकारांक फाटी मारपाक सोदता। आयज गोंयांत कितें घडटा आनी कितें जाता तें सगळें पळयता आनी तेजो आवाज जो विधानसभेन उठयता हो आवाज उठपाक जायना फुडें आनी 2027 सकयल पडपाक जाय। हेका लागून हें चालू आसा। हांव मागता गोंयकारां कडेन की हो आवाज बंद दवरपाक ना, हो तुमचो आवाज, हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज आनी समज हो बंद पडलो आनी हो आवाज परत सकयल पडलो नाल्यार तो वयर सरपाक खूब डिफिकल्ट जातलें। आयज खूब जाण तुमचे कडेन पयशे घेवन येतले, दारान खूब कोट्यांनी लाखांनी पयशे हें चालूच आसा, हें वांटप चालूच आसा आनी हें तुमकां दिसोन येता। खूब जाणांक कितें कितें दितले, पण एक तुमकां सांगता, आमी तुमकां जो मोग दिता आनी आमी जे कामां करता ही तुमची कामां, तुमच्या देणगेंतून आमी कामां केल्ली आसा। आयज आमच्या कुरका बांबोलीम विलेज पंचायतीन जो ग्रावंड नासलो, आयज आमी तो ग्रावंड हाडलो। ज्या हितून आमचो बांबोळे फोलांच्या खुर्सा कडेन जो ओव्हरब्रीज नासलो तो ओव्हरब्रीज हाडलो, कित्याक थंय खुबशे एक्सिडेंट जाताले। आयज कितलेशे आमी शिरदोनची पंचायतीचें काम चालू आसा, आमचे गोवा वेल्याचे जो ग्रावंडाचें काम चालू आसा, आमचो जो आदोसी मंडूर जो विलेजीन आमी नेव फ्रुट्सल ग्रावंड हाडपाचें आसा, आमचो मुसंडेचें कामां चालू आसा। अशीं कितलींशीं कामां आनी कम्युनिटी हॉल जो कुरका एरियन आसा कम्युनिटी हॉलाचें काम जावपा आसा। सो अशीं कितलींशीं कामां जीं आसा रस्त्याचे उदकाचे धरून बाकीचीं सगळीं कामां ह्या लोकांच्या देणगेक लागून सानंद्री मतदारसंघाच्या लोकांक आमी करपाक शकले आनी अशेंच आमी कर्मय जावं आमचे सांताक्रूज भागांतूय ही कामां करपाक शकतले। आमची झेडपी दोनी मतदारसंघाचे एक तृप्ती बगाल सेंट लॉरन्स मतदारसंघ आनी SP ब्रेगांजा जे सांताक्रूज मतदारसंघ आसा हांकां निवडून हाडली जाल्यार हांव परत एकदां सांगता की खूब जाण डिवायड करपाक सोदतले, गोंयकार डिवायड जावचे न्हू। हांगा पक्ष येतले वयतले पूण आवाज गोंयकारांचो उरपाक जाय, गोंयकारांचें अस्तित्व उरपाक जाय आनी अस्तित्व उरतलें नाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो फुटबॉलाचेर मत मारपाक जाय। हांव आयज पळयता की गोंयभरांत म्हटल्यार आमी जेन्ना पांयान आतां भोंवताले कितलेशे आमचे तरणाटे आयज भायर सरले। कित्याक भायर सरले? आमी 1 रुपया दिना कोणाक। तुमी कोणाकूय विचारा, उदकाक बसून हांवें पयशे काडून दिले, म्हाका परत पयशे दिले, म्हटल्यार ही रेव्होल्युशनरी स्टायल आसा। आमची बाकीचे जे आसा ते पयशे घेतले आनी नासतले आसले, पण म्हाजे बोल्सांचे हांवें पयशे दिले उदकाक लागून आनी कितें उदक पिवचें म्हणून, ते काडून म्हाका परत दिले। म्हाका खरेंच काळजांतल्यान दुखपाक लागलें, कित्याक अशें जे रेव्होल्युशन स्टायल आसा ही रेव्होल्युशन स्टायल खंयच्याच पक्षान मेळची ना। आनी हेजी देणगी म्हाका हांव 100% सांगता, हेजी देणगी जी आसा ती 22 तारखेक सगळ्यांक कळटली। खूब जाण खूब कितें कितें उलयतले, सीएमान भाशणां दिलीं म्हाजें घर आनी कसलें घर, हांगा रस्ते जशें तुशारान सांगलें रस्ते जे आसा ते वायडनींग जावपा, सुदेशान जाले रस्ते वायडनींग जातले, आमी ह्या प्रोजेक्टाचे विरोध ठामपणे उबे रावता, हेजे फुडेंय रावतले। मेगा प्रोजेक्टाचेर खंयचो पक्ष हो उबो रावता तो मुद्दम पळय, आयज सगळे आपापल्याचे बोल्सां भरपाक पयशे बॅगां घेवन पयशे वाटपाचे चिंतता आनी पयशे वाटपाचें चालूय जाला। तुमकां देवळांक दितले, चर्चीक दितले, आनी कित्याक दितले, हे चालूच उरतले, टुर्नामेंटाक कित्याकूय दितले, पण एक याद धरा, समज हे पयशे घेवन तुमी तांकां मतां मारली नाल्यार हे आमची घरां न्हू आख्खे गांव काबार करून उडयतले। आमी गोंयकारां कडेन एक रिक्वेस्ट करता, आयज गोंयभरांतले आमचे गोंयकार जे आसा जो एक आस्त म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्साक पळयता तांकां मागता की हे फावट रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे 30 मतदारसंघात तुमी आमचे जे
झेडपी मेंबर्स जे आसा तांकां निवडून हाडचे आनी तुमी पळया की चेंज कशी घडटा, बदल कसो घडटा तो. हो बदल हो सानंद्रे मतदारसंघात घडलेलो आसा. असो बदल आमी दुसरे कडेनय घडयतले. हांव प्रत्येक आमचे रेव्होल्युशनरी क्रांतिकारी जे इतले दीस रात वावुरले म्हाज्या वांगडा आनी आमच्या सगळ्या गोंयभरांत वावुरले तांकां खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. कित्याक तेंचो डेडिकेशन पळोवन म्हाका आनीक उमेद येता. कित्याक जेन्ना हांव बसून जाम पडटा कितें जाता मात ते म्हाका फोन मारून सांगता. आयज आमचो एकटो बॅप्टिस्ट म्हणून भुरगो आसलो तो कंटिन्युअसली दीस रात म्हणजे सकाळी फोन मारता सांजो फोन मारता भोंवया काबार करुया हांगा भोंवया थंय भोंवया डोर टू डोर म्हणजे ही डेडिकेशन दीस इज डेडिकेशन ऑफ रेव्होल्युशनरी. आनी हे रेव्होल्युशनरीचें डेडिकेशन जें आसा हें आमकां 22 तारखेक दिसून येतलें. हांव परत गोंयकारांक मागता आमी क्लीन पॉलिटिक्स हाडपाची गरज आसा जी तुमी 2022 म्हाका निवडून हाडलेलो आसा आनी गोंयभरांत रेव्होल्युशनरी गोवन्स 10% मतां आमकां दिल्लीं. सो अशीच हें क्लीन जे पॉलिटिक्स हाडपाचो काम जें आसा हें तुमचें आसा हें मतदाराचें आसा. आनी मतदारान समज फुटबॉलाचेर मारलें नाल्यार क्लीन पॉलिटिक्स दितले नाजाल्यार हें बुरशें राजकारण जें करप्शनाचें राजकारण भ्रश्टाचाराचें राजकारण आसा हें राजकारण फुडें चलतलें. आनी अशेंच तुमी पळयता आसतले 25 जाण थंय आरपोरा मरून गेले अशें सगळे कडेन मरून वयतले. आयज कितलेशे प्रोजेक्ट इनलिगली म्हटल्यार एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना जावं आनी कितें नासतना हे इनलिगल अशे प्रोजेक्ट हाडीत आसा. आनी हे प्रोजेक्ट बंद उडयतले नाल्यार तुमचो आयज जो फुटबॉलाचेर आसा दामपाक जाय आनी फुटबॉलाचो जो बट्टन आसा तो दामून फुटबॉलाचे जे हे आसा म्हटल्यार स्टॅम्प आसा तो बॅलेट आसा तो मारून तुमी वोटींग मारून आमकां जिखून हाडपाक जाय. आयज आमकां खूब बरें दिसता की आयज सगळे वांगडा रावले फुडें अशें रावतले. आमी जें आमचें काम केल्लें आसा आयज खूब म्हणजे पयलू जसो हें नासलो तेज्याकून चड रिस्पॉन्स आयज आमकां मेळटा. आमच्या सगळ्या मतदार दोनूय म्हाजे जे मतदारसंघ म्हाका लागलेले आसा ते दोनूय मतदारसंघांनी बरो रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा. आनी हितून म्हाका दिसता की दोनूय मतदारसंघ जाता तितले हितून घेतले. आनी एक सांगपाक सोदता आयज आमचें जें काम आसा तें पळोवन म्हाका इतले लिडर जो खंयच्याय पक्षाचे लिडर आसूं ह्या पक्षाच्या लिडरांनी म्हाका फोन मारलो की हय हे फावट रेव्होल्युशनरी गोवन्स जाय तुमचेर विश्वासघात केल्लो आसा हेजो जो सबक आसा तो दाखोवपाक जाय. हांगा अशें जालें की कोणाक घालून मतां फोडपाचो प्रयत्न हांगा दिसून येता. हांव परत आमच्या दोनूय मतदारसंघाचे सांताक्रूज मतदारसंघ आनी सेंट लॉरेन्स मतदारसंघ हे दोनूय मतदारसंघाच्या लोकांक मागता मतां फोडपाक दिवं नाका. मतां फुटली नाल्यार परत आमकां तशेंच जगचें पडटलें. कोण पळोवन बसून घेयना हें जातलें. सो हांव मागता परत एकदां तुमचे कडेन की येता त्या 20 तारखेक आमच्या SP ब्रेगांजा सांताक्रुजान तशेंच तृप्ती बकाल सान लॉरेन्स मतदारसंघान हांकां दोगांकूय निवडून हाडुया आनी आमची जी कामां आसा ही आमची कामां करून घेवया. आनी तशीच 30 मतदारसंघ बाकीचे आमी सगळे टोटल मेळून 30 मतदारसंघ आसा ह्या 30 मतदारसंघातले जे आमचे कॅन्डिडेट आसा आमी तुमकां बरे कॅन्डिडेट दितले फ्रेश कॅन्डिडेट दिल्ले आसा जे ग्रास रूट लिडर्स म्हणून शकता तुमी. कित्याक ग्रास रुटाचेर तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. ग्रास रुटा वयले जे तरणाटे आसा आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा हे आमी तुमकां दिल्ले आसा. असले लिडरांक हाडपाची आयज गरज आसा ना की कोण उखलून हाडटलो कोणाक हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान हे पार्टी वयल्यान ते पार्टयेन हाडून तांकां उबे करतले तसले न्हू. बरे फ्रेश फेसीस आमी दिल्ल्या तांकां तुमी मत मारचें आनी तांकां निवडून हाडचें आनी फुटबॉलाक मत मारून आमचो एक क्रांती करून परत एकदां दाखोवची. देव बरें करून. विरेश आता आमी म्हणटा पळय सांताक्रूज आनी सांत लॉरेन्स हे दोन समज तर सांत आंद्रे दोन कॉन्स्टिट्युएन्सी तर धरी जाल्यार आमी म्हणटा की तें काँग्रेस स्ट्रॉंग होल्ड म्हणटा. पूण आतां तरी दिसोंक येयलां की जी सर्वे आहा पळय ती काँग्रेसीचें हें आहा पळय वारें आहा पळय तें आरजीच्या वाटेन हें जालें. तुमकां कितलो एडवांटेज आसतलो पळय कशें आसा आयज मी गोंयभरांत पळयता की जे काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करता आमी म्हणिना फक्त सानंद्रे मतदारसंघ आमी गोंयभरांत जे आमचे रेव्होल्युशनरीज जी रेव्होल्युशनरी स्टायल घेवन वयता तितून गोंयकारांचो मोग आमकां मेळटा. आमी जेन्ना घरांनी भोंवताले तुमी मुद्दम कोणाकूय विचारपाक शकता की लोक कशे उमेदीन भरता. आमी कोणाक 1 रुपया दिवंक ना आमी कोणाक कांय हें करूंक ना पूण लोक म्हणटा की हें जावपाक जाय हें गोंय आमचें उरपाक जाय हें गोंयकार गोंयचे फुडले पिळगेक एक बरें गोंय दिसपाक जाय आमच्या भुरग्यांक बरें दिसपाक. फाल्यां हांव आसतलो नासतलो पण गोंय हें बरें उरपाक जाय हें निश्चय आसपाक जाय. आनी हितून गोंयांत आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जी आमची स्टायलीन आमचे लिडर केले आमी दुसऱ्या भशेन डिफेक्टरांक हाडूंक ना आनी डिफेक्टरांक हें करूंक ना. आमी आमचे लिडर केले गोंयकारांचे लिडर हे फुडें व्हरतले. हांव आसतलो नासतलो मनोज आसतलो नासतलो पण हे फुडली पिळगी जी आसा ती आसतली हे लिडर फुडें व्हरतले गोंय. आनी हेकाच लागून हांव परत एकदां सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे जे पक्ष आसा हे फोटिंगपणां करता दिल्लीच्यान येता आनी आमकां फोटिंगपणां करून आमकां नाडटा. नाडोवन घेवया नाका हे नाडपाक येयल्या हांगा बॅगां पावोवपाक येयल्या हांव वाटपाक येयल्या. आतां हेंच्यांनी इतलें काम केल्लें नाल्यार हांकां पयसो वाटपाची गरज ना. आयज बसून हेंच्यांनी पयशे वाटलेले आसा
ह्या पक्षांनी जे सेंट्रल पक्ष आसा जावं तो BJP आसूं जावं तो काँग्रेस आसूं हेंच्यानी पयशांचें डिस्ट्रिब्युशन चालू केलां. सो हें कित्याक लागून करता की हेंच्यानी काम करूंक हे फक्त पयशे वांटून मतां घेवपाक सोदता. सो सान आंद्रे मतदारसंघ जावं आमचो सांताक्रूज मतदारसंघ सेंट लॉरेन्स मतदारसंघ दोनूय मतदारसंघाचे लोक शाणे आसा. तेकाच लागून म्हाका निवडून हाडलो आनी आतां परत इतिहास घडटलो तो म्हणजे दोनूय मतदारसंघ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे दोनूय उमेदवार निवडून येतले.